वंदन वंदन तुका सर्गींच्या बापाक, वंदन वंदन तुका जेजू क्रिस्ताक, वंदन वंदन तुका पवित्र आत्म्याक, वंदन वंदन तुका त्रिएका देवाक. सर्गींच्या बापा तुका जावन वंदन, तुका जावन राजवटकी, पदवी, महिमा, आराधन, स्तुती तुका, होगळप तुका, नमस्कार तुका, वैभव तुका, आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. फाटल्या 6 वर्सां हांव हांव ह्या वरविंगेट जाग्यार ह्या प्रशांत वातावरणांत हांगासर आमचो आत्मीय बापूय जावन आसल्या फादर जिरिता हांव 4 जाणां भावतान उतर आयकूंक हांगासर हांव येते आसा. त्याचें उतर आयकून जिवितान बरोवंक हांगासर हांव येते आसा. आनी हांगासर येवन देवाचें उतर आयकून म्हजे थंय जाल्ल्या वैयक्तीक अनुभवा विशयान, त्या पर्सनल एक्सपिरियन्स विशयांत हांव सांगूंक आशेतां. किर्तनकार सांगता, किर्तन 37:4, टेक डिलायट इन द लॉर्ड अँड ही वील गिव यू द डिझायर्स ऑफ युअर हार्ट. सोम्या ते तुजो संतोश सोद आनी तो तुज्या काळजाचे अत्रेक दितालो. पूण म्हजे थंय संतोश नातलो. हांव बॉम्बे आसलो. बॉम्बेंतल्यान गांवां गेल्या उपरांत हांव हांगासर समस्येन आसलो. म्हज्या कुटुंबांत जाग्याची तक्रार, वाटेन येताना आमच्या शेजाऱ्यांची तक्रार, ती वाट म्हजी, आनी अशें म्हज्या मोगांच्या वेळार म्हज्या कुटुंबा कडेन वाद विवाद, अशें म्हजें तें शांती समाधान संतोश नासलें. हांव ह्या शांती समाधान खंयसर मेळटा म्हूण संतोश गेलो, सोदून गेलो. शांतीच्या कुंवाराक, आनंद देणाराक, विजमीत बूद देणाराक, सृश्टीच्या बापाक हांव सोदून गेलो पूर्ण क्षेत्रांनी. थंयसरपणी म्हाका शांती समाधान संतोश मेळत. आनी कोणी तरी देवाचें उतर अर्थान विवरसून देवाचें उतर त्या शब्दाचें वर्साचें विवरण करून दितीत म्हूण हांव थंयसर गेलो. पूण थंयसर संता भक्ताचें आनी मोरये मायेचें तें स्तुती जाता, तांचें आराधन जाता. आनी खंयसरी म्हाका त्या पुण्यक्षेत्रांनी म्हाका देवाचें उतर अर्थून विवरसूचें खंयसरी म्हाका मेळूंक ना. आनी ह्या विशयांत हांव तुमकां एक दाखलो दिता. पयलीं पुस्तकांत दाखलो, Acts chapter 8, 26 onwards. धर्मचक्रांत्या आवाज 8 वळ 24-40 म्हणसर इथिओपियांत एक कांदाकारांनी अधिकारी आसलो. तो तिच्या आख्ख्या भंडाराचो खजानदार. आनी तो अधिकारी शिकपी जावन आसलो, ग्रेस्त जावन आसलो. एक पटीन तो हांगा जेरुसलेमाक परबेक म्हूण आयिल्लो. आनी परब काबार जाता तो गाडयेर बसलो आनी फाटीं इथिओपियाक येतालो. पूण तो गाडयेर बसले कडेन, एकलो बसले कडेन तो पयस पुस्ता व्हडल्यान वचतालो. आनी त्या गाडयेच्या त्या रस्त्या बागलेंत, रस्त्या सायडीक सिकोंदार फिलीप चलोवन आसलो. आनी ताणें व्हडल्यान वचचें उतर ताका ताच्या कानाक पडलें. आनी तो गाडये लागसार गेलो आनी त्या अधिकारीक ताका विचारता, तूं हें आयकताय, तूं हें वाचताय तें उतर तुका समजता मू? तूं हें कितें वाचताय तें तुका समजता मू? आनी तो अधिकारी म्हणालो, म्हाका कोणेय तरी ह्या उतरांचो अर्थ विवरण दिनाशें, ह्या उतरांचें अर्थ विवरण दिना म्हाका समजूच तरी कशें. आनी त्या फिलिपाक ताणें आपल्या गाडयेर बसूंक जागो दिलो. आनी फिलीप ताका त्या उतरांचो तो कितें त्या उतरांचो इजाय प्रवाद वाचता, त्या उतर कोणा विशयान सांगता म्हूण ताणें कळीत केलें. तें जेजू विशयान सांगता म्हूण कळीत केलें. इजाया चॅप्टर 5 आमच्या अपराधा लागून ताका विधलो, आमच्या पथका लागून ताका चीड दिलो. आनी ताजे वयर पडल्या ख्रिस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. ताज्या गायांनी आमी गुण जाल्या. ही वॉज ब्रूस्ड फॉर आवर इनिक्विटीज आनी क्रश्ड फॉर आवर ट्रान्झॅक्शन. द punishment for our sins was upon him, and by his wounds we are healed, by his stripes we are healed. अशें तो सेकंदार फिलीप जेजू विशयांत प्रगट करतेत गेलो. ताणें अधिकार सांगलें, जेजू कित्याक संवसाराक आयलो? बापाची खुशी करूंक. आतां बापाची खुशी कितें जावन आसली? ताच्या सगळ्या परजेन सगळ्या लोकांना जिणी बदलून जिवीत जायचे, जेजूक सदना न्हू सष्टाचें जिवीत जोडीचें म्हणून बापाची खुशी जावन आसली. आनी तो बापाची खुशी करूंक तो शब्द मनीस जावन संवसाराक आयलो. आनी हांगासर गलिल्यांत तो स्वता प्रगट करतेत गेलो. पातक राडा जिणी बदला.
आनी तो अजापा अद्भुत कोण ताका पती आतां समज ताका ताजे दर्शनांत अद्भुतां विचित्रां गेलें लोक हारी हारीन ताच्या फाटल्यान येतलो लोकांची केट तें आसली सकाळी सांजे म्हणसर तो देवाचें उतर दितना लोकांक बुकेचें तांदळाचें कितें पडोवच ना पूण ताणें 2 माशल्यांनी आसल्या भुरग्या कडेन आसल्या 2 माशल्यांनी 5 उड्यांनी ताणें 5 वरां वयर जेवण दिलें आनी ताजेर विश्वास दवरल्यांचेर ताणें कुड्यांक दीस दिली तोंड्या सलसे गेलें मन्याक उलयशें गेलें आनी मेलेल्यांक जिवंत केलें जेवून सराक धांवडायलें इवन जेवून सरसा मी ताच्या पांया तळा पडले आनी म्हणल्यार तूं मोहन देव सोपूत कितें तूं आमकां स्वताक आयलाय ते जेवून सरसा मी जेजूक वळखलें तो जावन आसा देव सोपूत म्हणून आनी ताणें मेलेल्यांक जिवंत केलें अशें अद्भुत विचित्रां करत्या गलिल्यांत ते रावतना ते लोक थंय आसलो जेजू स्वामी म्हूण येवंक आसा तो क्रिस्त वत्त म्हणून पातयेवन ताज्या फाटल्यान गेले ताका पातयेवन गेले पूण ते परिजेव ते आसले ते सर शास्त्री मसरान भरले गर्वान भरले आनी ताका कसो लगड काडचो म्हूण ती येवजन घालनासले ताका ताणें कुर्सायलें आनी तो तिसऱ्याचें जिवन जालो सर्गा सोडून गेलो ताणें मरणाक ताणें मरणाची पदवी नाच ताणें मरणाचेर जैत वेलें अशें जेजू विशयान तो अधिकारी या जेजू विशयान तो फिलीप शिकवणदार तो अधिकारी प्रकट करताच आसतना अधिकारीन जेजू स्वामी म्हणून ताणें स्विकार केलें कित्याक संदेश आयकले ते बावट तुपन जाता रोम चॅप्टर 10:17 संदेश आयकले ती बावट तुपन जाता आनी क्रिस्ताक प्रकट केले संदेश आयकूंक मेळटा ताणें फिलिपान क्रिस्ता प्रकट केलो आनी हांगासर क्रिस्ता प्रकट केल्या उपरांत तो अधिकारी तो जेजू वळखलो आनी जेजू स्वामी म्हणून स्विकार केलें आनी ताणें गाडी रावयली तो इथियोपियाची गाडी ताणें रावयली आतां हांगासर परतून फाटीं येता आतां आमी हांगासर देवाचें उतर आयकूंक येता पयस येता आमी खंयच्या गाडयेर येता खंयच्या आमच्या गाडयेर पयन करून येता टाटा होंडा या फोर्ड खंयच्या गाडयेर आमी पयन करून आसा ह्या गाडये विशीं उलयना हांव मोटर गाडये विशीं उलयना आमी उलोवचें खंयच्या जिविताच्या गाडयेर तुमी पयन करून आसात खंयच्या जिविताच्या गाडयेर आमी पयन करून आसा देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आतां ह्या गाडये विशयांत हांव तुमकां आतां तकलयतां म्हज्या विशयांत एका टायमार हांव संवसाराच्या वंदनाच्या गाडयेर पयन करून आसलो कुडीच्या वंदनाच्या दोळ्यांच्या पुसलावण्याच्या आनी पानोसाच्या गाडयेर पयन करून आसलो राग मसोर हांकार गर्व पारीकपण मेळ्ळ्या गाडयेर पयन करून आसलो अनितपणाच्या गाडयेर चलून आसलो कुटुंबांत समाधान शांतीन समाधान ना पारीकपणाच्या गाडयेर चलून आसलो अशें हांव त्या संवसारांत वंदनांत आसलो आनी जेन्ना हांव ह्या जाग्यार पावलो आनी देवाचें उतर आयकलें म्हजें तें जिवीत म्हाका हांगासर मेळ्ळें देवाचें उतर आयकून हांव जेजू थंय हांव नवो जालो 2 कोरिंथीयन 5:17 देवाचें उतर म्हणटा कोण एकलो क्रिस्तांत जियेता तर तो एक नवी रचना जावन आसा 2 कोरिंथीयन 5:17 कोण एकलो क्रिस्तांत जियेता तो नवी रचना आसा परत तें सक्कट गेलें सक्कट नवें जालें प्रेज द लॉर्ड आतां देवाचें उतर आमी आयकल्या उपरांत हांगासर आमी देवाचें उतर आयकून हांगासर येता पूण थोडे पवित पुस्तकाचे थोडे अध्याय त्या इथियोपियाचे अधिकारी कश्ट मारल्या पडी आमकां थोडे अध्याय कश्ट आसात ते वाचताना ते समजना ते आमकां अर्थान विवरण करचे कोणीच नाच हांगासर आमचो आत्मीय बापूय फादर जेरे आनी तशेंच 4 जाण भाव ते उतर अर्थून विवर सांगतात पळय पुस्तकाचें उतरां ते दिसाचो संदेश कितें तरी आसा जाल्यार ते उतरां अर्थून विवर सांगतात आनी त्या उतरां वयर एक उतर कांडितना त्या उतरां वयर ते सावलां घालतात वाट वेन वेर हाव वाय हें देवाचें उतर जेजून खंयसर सांगलें कोणाक सांगलें केदळा सांगलें कितें सांगलें आनी कित्याक सांगलें वाय हे मोस्ट इम्पॉर्टंट देवाचें उतर तांणी कित्याक देवाचें उतर कित्याक सांगलें तें खंयसर सांगलें अशें ते संदेश दितना त्या उतरा वयर ते सवालां घालून ते विवरण दितात आनी जेनेसीस तावन उगडापणा वरेक पण जेनेसीस म्हळ्यार उत्पत्ती ग्रंथांत रेवलेशन पर्यंत ते उतर काणकाण दितात त्या उतरां ताणें काडिल्ल्या उतरांक ते पवित्र पुस्तकाचे काडिल्ल्या उतरांक लक्ती जाल्लें उतर
कनेक्टेड वर्स म्हणटा आमी. ते कनेक्टेड वर्स लक्त जालें उतर पयत पुस्तकाचें उतर जेनेसिसांत जावं दितुनेमान जावं रायाच्या पुस्तकांत जावं ते किर्तनांत जावं ते जेरेमेच्या पुस्तकांत जावं ते इजायाच्या पुस्तकांत जावं ते पावलाच्या आनी पेत्राच्या पत्रांत जावन ओगटा प्रमाणे ते उतर ते काणकाणितात आनी तांच्या 1.5 वर्सां शिकवलें 40 वर्सस हांव ते नोट करून बरयता. हांव ताच्या सायडीक बरयता वाय वाट वेर वेन. ते म्हाका उपरांत रिफ्लेक्शन करतना म्हाका गरज पडटा. हांगासर ते उतर दितना ते दाखले दितात. त्या उतरां लक्त जाले दाखले. ताणें खंयचें उतर काण दिलें त्या उतरांक ते तांचे ताच्या कनेक्टेड म्हळ्यार त्या उक्ता लक्त जाले ते दाखले दितात. हांगा फादर जेरी जावन दी बावांड्र जावन दी ते दाखले दितना तो कोणाक न्हिदोवन सोडिनान. आनी ते दाखले दितना ते लक्ती जाले दाखले 1800 लक्ती जाले दाखले दितात. कशें आज आमच्या फादरापान दाखले दिले तशें ते उतर सांगतना त्या उतरां दाखले दितात, खंतारां गायतात आनी जोक्स म्हणटात. हे आमकां आयकून थोडे फावटी आमकां उर्बा येता. ते उतर आयकून आमी आमच्या काळजांत आमी जिरेता. आनी अशें उतर दितना आमकां हीं उतरां काळजांत जिरूंक आमी शकता. आतां आमी उतरां आयकल्या उपरांत हांगासर येवन सकाळी सांजे सर आतां आमी कितें करूंक जाय? बाबा विक्रम सांगल्या बरें घरा वचून मंदीर घालून न्हिदचें. हे उतरां आयकल्या उपरांत आमी तें पाळूंक आसा. हीं उतरां देवाचें उतर म्हणटा 4:12 हिब्रू 4:12 ही 2 तरेची तलवार. देवाचें उतर जिवें आनी क्रियात्मक तें खरें पाजलेल्या 2 तरेच्या तलवारी बरें ते कातरूंक शकता आसलें. प्राण आनी आत्मा सन आनी हाडांचो सार सयत ते मेकळे करूंक शकता पर्यंत विधूंक शकतात आसलें. वय आज आमी हांगासर देवाचें उतर आयकून आमी आमकांच ते सवालां घालूंक जाय. आज हांवें आयकलें उतर म्हज्या जिवितांत हांवें कशें पाळिचें? देवाचें उतर आयकल्यार पात्र पावना. हांगासर तें पाळूंक जाय. त्या उतरा प्रमाणे आमी जियोंक जाय. नॉट ओन्ली हियरर्स ऑफ द वर्ड बट डुअर्स ऑफ द वर्ड. आमी त्या उतरा प्रमाणे आमी पाळूंक आसा. ते उतरां पाळूंक आसा. देवाचें उतर म्हणटा मार्क 12:31 म्हणटा तूं तुजो करताय तशें तुज्या पेल्याचो मोग कर. आज हांव देवाचें उतर आयकून म्हज्या पेल्या कडेन हांव झगडटां, म्हज्या कुटुंबा कडेन, म्हज्या शेजाऱ्यां कडेन आनी म्हज्या सर संबंदे कडेन वाड्याक झगडटां तरी देवाचें उतर आयकून कांय फायदो ना. आज आमच्या पेल्या कडेन आमी मोगान रावंक जायचें. कित्याक देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग ते पॅरलल. एका नाण्याचे 2 कुशी बरी. देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग हे आमी ह्या संबंदान जियोंक आसा. पेल्याचो मोग करूंक का. पेल्या कडेन राग करना, झगडें कर रावचें न्ही. दुसरें देवाचें उतर म्हणटा ते आमी काणयलें ते देवाचें उतर आमकां रुपांतर करता. कोणेक लोक क्रिस्तांतीन जियेता तर तो नवी रचना जावन आसा. परने सकट गेलें, सकट नवें जालें. 2 Corinthians chapter 5:17 म्हज्या ह्या विशयान दाखलो दिता. म्हजें दाखलो दिता. म्हजें मोबायल आसलें आयफोन तें बरोवन गेल्लें. मोबायल चलोवंक चलना. खंयचीय फोनां करूंक जायना. परत जाम जालें. मेमरी फूल. आतां हांगासर खंय रिपेर जालें तें US धाडलें तें. आतां हांव कुडयार सोदून गेलो. एकल्यान म्हळें पळय ट्राय करया म्हणलो. ते iCloud हांव डिलीट करचें पडटा. हांगासर डिलीट करपाक पाहिजे न्हू. ते iCloud डिलीट केलें. इल्ले पयशे दिवंक आसले ते iCloud डिलीट केल्या उपरांत पुरा फ्रेश जालें. परतून जिवाळ जालें. मोबायल सोमान जालें. तशेंच आमच्या जिवितांत आमचें आसा परणे आसा पळय ते पुरा आमी काडीचे. देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आमच्या जिवितांत कशें कालें परणे आसा काय जागवण करतालें ते प्रकारान आमी देवाच्या उतरांत आमी नवें जिवीत जिवंक आसा. जशें सांपावल म्हणटा फिलिपियन chapter 3:13 परणे कितें आसा तें विसरता आनी फुडें कितें आसा हांव धरूंक सोदतां. परणे कितें आसा तें विसरता, फुडें कितें आसा तें धरूंक सोदतां. अशें देवाचें उतर आयकून आमचे जिणेचें रुपांतर जाताना आमी हेरांकी आमी रुपांतर करूंक शकता. हेरांकी आमी ट्रान्सफॉर्मेशन म्हणटा आमी. हेरांकी आमी देवाचें उतर दिवन तांकां आमी ट्रान्सफॉर्मेशन करूंक शकता. आतां देवाचें उतर आमी आयकता आनी हांगासर येवन देवाचें उतर आयकता. तर आमी हें देवाचें उतर आयकून आमी कितें करूंक जाय? हांगासर फादर जेरी आनी बाबू देवाचें उतर प्रगट करतात. मार्क 16:17 म्हणटा. मार्क 16:17 संवसाराच्या सर राष्ट्रांक तुमी वचा आनी सुवार्ता प्रगट करा. संवसाराच्या सर राष्ट्रांक वचा आनी सुवार्ता प्रगट करा. आनी कोण सदमंता
ताका असरेची पदवी मेळटलें आनी कोण सद्दां ताजें केस्ताचें प्रमाण मेळटलें. आमी स्वार्था प्रगट करूंक जाय. आमी कशी स्वार्था प्रगट करची. आतां हांगासर देवाचें उतर मेळटा वन इन क्रायस्ट मुखांतर सदां ह्या भावाचे फादरीचे शिकवण मेळटा. हांव तें सगळें धाडटा म्हजें तें रिफ्लेक्शन करना तातूंत धाडटा वन इन क्रायस्ट डिवायन वर्ड रिफ्लेक्शन म्हजें सायट आसा तातूंत हांव सगळें धाडटा. लागीं चर्ची 750 मनशां ते सर वाड्याकार आसात आनी बंबयत तशें मनिलांत तशें कॅलिफोर्नियांत सगळ्यांनी एक तांचें हें आसा वॉट्सॅपाचेर तांचे ग्रूप आसा तांच्या ग्रुपान पुरो धाडून सोडटा. टायम येता जाल्यार म्हाका उरबा सगळ्यांनी देवाचें उतर आयकचें म्हणून. आनी एक दीस 2 दीस तांकां मेळनासल्यार ते म्हणटात बाबा कितें जालें तूं हुशार न्हय तूं खंय आसा अशें सवालां घालता कित्याक तांकां वाचून देवाचें उतर आयकून तांकां एक उर्बा ती. तशें जाल्यार आमी अशें देवाचें उतर प्रगट करयात. आमकां हांगासर येवन ते एक देणें ना जाल्यार आमकां वॉट्सॅपा मुखांतर आयकल्लें उतर आमी हरयाक प्रगट करूंक ते दाळा आमकां शांती समाधान संतोश मेळटात देवाचे आशिर्वाद मेळटात. आनी हाका करतना हांगासर फादर जेरे आनी ह्या 4 भावांनी आमकां ते उतर दितात आनी आमकां जिवितान बरोवंक आमकां एक हांगासर एक देवाचें आमकां वाडतात देवाचें वर्तन देणें आनी त्या पासून देणें ऑर्गन दिता. हाका करता प्रेज द लॉर्ड.